आज हांव दोडयाऱ्याचें हुमण करता। हांवें एक मोठो दोडयारो घेतला। हांव तो आतां उजरावून घेता। हांवें दोडयाऱ्याचे कुडके करून घेतल्यात। तेतून थोडें मीठ घालता। नुस्त्याक बरें मीठ लावून घेवपाचें। नुस्त्याक मीठ लागता म्हणसर हुमण करपाक वाटण तयार करून घेवपाक जाय। वाटपाक हांवें ही सामग्री घेतल्या। हें आमकां उदकान मिक्सरान वाटून घेवपाक जाय। हें पळयात अशें आमकां बारीक वाटून घेवपाक जाय। तोपान हांव 3 चमचे तेल घालता आनी एक मोठो कांदो आनी एक हिरवी मिरसांग कापून घालता। मिरसांग आनी कांदो आमकां बरो तेलान तळसून घेवपाक जाय आनी हांव आतां तो 1-2 मिनटां धांपून बारीक गॅसीचेर कांदो मूग करून घेता। हे पळयात कांदो बरो मोव जाल्लो आसा। आतां हो कांदो आमकां बरो तळसून ब्रावन करून घेवपाक जाय। कांदो बरो तळशिपाक जाय, ब्रावन असो कलर येवपाक जाय कांद्याक। कांदो बरो ब्रावन जावन आयिल्लो आसा। आतां तेतून हांव वांटल्लें तें आळेण आसा पळय न्ही तें घालता आनी तेतून उदक घालून जाय तितकें दाट पातळ करून घेवपाचें। म्हाका हें मातशें दाट दिसता म्हणून आनी थोडेंशें उदक घालता तेतून। सारकें परफेक्ट आसा कन्सिस्टन्सी। दोडयाऱ्याचें हुमण चडय आमकां पातळ करपाक जायना, मातशें दाटूच आमकां धरपाक जाय। आतां गॅस मातसो मोठो करता, एक खतखतो येवपाक दिता। खतखतो बरो आयिल्लो म्हणटकच आमी तितून नुस्तें घालपाचें। पयलीं हांव तितून थोडेंशें मीठ घालता। तुमकां जशें लागता तितलें तुमी मीठ घालपाचें भितर। कित्याक आमकां नुस्त्याकूय बी मीठ आमी ऑलरेडी लायिल्लें आसता म्हणटकच आमी हातूंच घालपाचें। तितून हांवें कुडके घालता नुस्त्याचे आनी आतां तें बरें आमकां एक मिडियम टू हाय गॅसीचेर बरें आमकां शिजोवन घेवपाक जाय। एक 5 मिनटां सुमार आमकां शिजोवन घेवपाक जाय नुस्तें। नुस्तें बरें तितून हांव बारीक चिरून थोडी कोथंबीर घालता आनी आतां आमचें हें हुमण दोडयाऱ्याचें हुमण तयार जाल्लें आसा। तुमी नक्की करून पळयात।